त्या निमित्तान सरकारच्या वतीन तांकां आदरांजली दिवपा खातीर हो कार्यक्रम जो आयोजीत करता त्या ऑफिशियल कार्यक्रमाक हांव म्हजे बरोबर महाराष्ट्राचे गोविंद पाटील नेते आनी आमचे पावर मिनिस्टर डॉक्टर सुदीन ढवळीकर तांचे सगळे घरचे बाकीचे ॲडमिनिस्ट्रेशनाचो सगळे स्टाफ आज हांगासर हजर आशिल्ले. भाऊन केल्लें योगदान सातत्यात विविध क्षेत्रात विशेष उल्लेख व शैक्षणिक क्षेत्रांतलो सातत्यात गोंयकार सदोदीत काडटा. भाऊची याद ही कायमची गोंयकारां खातीर उरतलें. फक्त भाऊची समाधी आमी पुन्हा एकदा ती रिपेर करपाक घेतल्या, रिनोवेट करपाक घेतल्या म्हणून थंयसरलो कार्यक्रम करून हांगासले दोनूय कार्यक्रम जुन्या सचिवालय आनी नव्या सचिवालया जवळचे दोनूय कार्यक्रम आमी केले. फुडल्या वर्साच्यान समाधीचेर कार्यक्रम जो सातत्यात जाता तो कार्यक्रम जातलो. परत एकदा हांव भाऊच्या स्मृतीक आदरांजली दिता आनी आमी जी समाधी तांची आसा तांच्या फॅमिलीक ज्या पद्दतीन रिक्वेस्ट केल्या तितक्या बेगिनात बेगीन तशाच पद्दतीचो समाधी जी आसा पळय ती सरकार उबी करतलो. हांव परत एकदा भाऊंची आज समेस्त गोंयकारांच्या वतीन याद करता, उगडास करता. तांच्यांनी कार्य जें काम गोंयच्या लोकां खातीर आनी गोंया खातीर केल्लें हें बी आज याद करता. देव बरें करूं.